Cortalim MLA Antonio Vaz inaugurated the work of protection wall of Nullah at Pajentar, Cortalim on Monday. Cortalim Deputy Sarpanch Divya Raikar and other villagers were present at the function. MLA Antonio Vaz said that he is working for the people and he will put forth all his efforts to provide better facilities to the people. Pajentar, Vadan Cortalim, Pajentar Vadan Asa, and our proposal. आमच्या जायतो हांगासर लोकांचो आशिल्लो आनी तो आयज जावन आसा आमचो प्रपोजल म्हणल्यार रिटर्निंग वॉल आनी तो रोड आयज खुशालकाय दिसता कित्याक जे आयज आमचे करताले धाकटी धाकटी जी कामां आसा ती लोकांचे नोदरेक म्हाका दिसता दिश्टी पडटा आनी हेज्यानी फुडें जी कितें कामां आसा ती म्हाका लोकांचे नोदरेक हाडपाक जाय. हांव खुशालकाय कित्याक हांगासर पाजेंतार तो आयज आमी आतांच इनॉग्रेशन केल्लें आसा. काम स्टार्ट आसा, जेसीबी बी सगळीं आसा, कॉन्ट्रेक्टर बी येयल्ले आसा आनी आमचे डेप्युटी सरपंच आसा, बाकीचे पंच बी आसा. हांव सजमता हें आमचे जातातले बेगीन आमी हें करून ते लोकांक जें कितें फावो जाय, रोड जावं, रिटर्निंग वॉल जाय, हें जातलें आनीक हें बरे भाशेन लोक आमचो फायदो काडटलो. रिटर्निंग वॉल आतां आमी ज्या स्टोनाचें इनॉग्रेशन करपाक केलां आमी हांगासर तो खूब इम्पॉर्टंट आसलो कित्याक तुमी पळोवंक शकता ते नाला आसा तो व्हाळ थंय आनी ताका सायडीक सपोर्ट कांयच ना. फाटल्यान घरां आसा, तेंचे व्हेकल्स येता वता थंय. सो खूब रिस्की आशिल्ले ते, बट आतां सराच्या हेल्पान आमी ते रिटर्निंग हॉलाचे हांगासर इनॉग्रेशन केल्ले आसा. थँक्यू तांकांय बी. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान वास्को.